दोनी 8 आणा खर्चा रुपया अशी स्थिती शिरोडेच्या कदंबा बस स्टँडाची जाल्ली आसा। 2008 इनॉग्रेशन जाल्ले ह्या कदंबा बस स्टँड फूल फ्लॅश सुरू करपाक सरकाराक अपेशिल्ले आसा। सद्याक लागींच एक नवीन मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदपाचें काम सुरू आसा आनी कांय म्हयन्या नंतर तो फूल फ्लॅश सुरू जातलो। तेजे नंतर हांगा बस स्टँडाची गरज लोकांक जातली आनी ताका लागून आतां कदंबा बस स्टँड फूल फ्लॅश सुरू करपा खातीर लोकांची मागणी वाडलेली आसा। हो कदंबा बस स्टँड सुरू जालें जाल्यार खूबशें बरें जातलें। प्लस तेजी ती हें पळय तर जाय तेजी दारां बिरां सगळीं गेल्लीं आसात। प्लस हांगसर एक बऱ्यांत बरो मार्केट येता, ते लोकलारी हांगसर वाडटली जावं बशी हांगसर खूब येवन रावतल्यो। तेन्ना ती कदंबान मातशी तूं लक्ष घालून हें मातशें सारकें करून घेवचें सगळें, इतली आमच्या गांवच्या लोकांची सगळ्यांची मागणी आसा। पूण हांगा कदंबा बस स्टँडाचेर नजर मारीत जाल्यार तेजे जे दारां आसात ती सगळीं मोडलेलीं आसात। त्याच बरोबर हांगा जे सेक्युरिटी गार्डाचे जे कॅबीन आसा त्या कॅबिनाक लॉक ना। सोमार, ब्रेस्तार आनी शेनवार हांगा फर्स्ट शिफ्टीक जे सेक्युरिटी गार्ड आसा ते येनात। हांगा 4 सेक्युरिटी गार्ड जाय अशें स्थानिकांचें म्हणणें आसा, पूण हांगा 3च उपलब्ध आशिल्ल्या कारणान ते आळीपाळीन ते काम करतात। त्याच बरोबर हांगा नवीन बस स्टँडा लागींच एक नवीन टॉयलेट बांदलेली आसा, पूण ते टॉयलेटीक अजून पर्यंत उदकाचें आनी लायटीचें कनेक्शन दिल्लें ना कारणान गेल्या 6-7 म्हयन्या पासून ते बंद आसता। सो हांगा खूब बस स्टँडाक आतां खूब गरजेचो आसा आनी ताका लागून कदंबा महामंडळान हेचेर लक्ष दिवपाची मागणी स्थानीक लोक करीत आसा। पूण अजून पर्यंत हो बस स्टँड परत ज्या तरेन जाय त्या प्रमाणें हाडपाक सरकाराचे कसलेच प्रयत्न दिसून येयल्ले नाशिल्ल्या कारणान सद्याक स्थानीक लोक नाराजी व्यक्त करतात। शिरोडेच्यान द वॉयस खातीर स्वप्नेश च्यारी। The Voice for Goy.